बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. उघडापणाचो ग्रंथ अवस्वर 21:5 ओळ. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 5 अशें म्हणटा, पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. आमचो देव आमकां नव्यान रचन करचो देव जावन आसा आनी ह्याच पासत तो बापूय सक्रामेंतांत आमचे पासत हजर जाता. ताका आमी वळखून घेवया, नमान करया, आमचे जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. गावन गीत नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपा लिपोनासच्या, नमो नमो सडवंदरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A21 पान संको 30, हिम नंबर A21 पेज नंबर 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा, नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा, नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गी सो देव तूं आमकां मेळोंक आयला, देपोन लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतला. उंड्या रुपार येव तूं आमचे संगी रावता, आमच्या मोगान बरोवन तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा, नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. आमच्या जिणेचें सुख दुख आमी तुका सांगूंक आयल्या, तुजें तोंड बुजवोन अशें आमी हांगासर रावल्या. सोम्या जेजू ये आमकां तूं मेळोवंक, तुज्या कृपेचें देण्याचें भंडार घेवन तूं ये सोम्या. जिणेचें सुख दूख तुका सांगूंक आयल्या, तुजे तोंड बुजवोन आशेव हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये, तुजे कृपेचें देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा, नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सोम्या तुका आमी लागीं सरता, तुज्या मोगाची गोडसाण साकोंक तूं आमकां तुजे सरशी आपयताय. आनी तुज्या हजारपणांत आमी रावता आसतना आमच्या जिणेचे सर खोटसान तूं पयस करताय.
संतुष्ट तूं आमकां करताय, तुजें दर्शन तूं आमकां दिताय. खरेंच तुका साक्षी जावं जेवचें भाग्य सोम्या तूं आमकां फाव करताय. लागी सरताव सोम्या सागताव तुझी गोडसाण. तुझे संगी रावण विसरताव जिनिये कोडसाण. संतोष जाताव आमी घेऊन तुझे दर्शन. साक्षी तुका आमी तुझ्या स्पर्श. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोनशा. नमो नमो सोडवोंदरा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोनशा. नमो नमो सोडवोंदरा, सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. सक्रामेंतांत आमकां रक्षा. हालेलुया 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 हालेलुया. आमचे जिवीत नव्या रचन करच्याक बापूय सक्रामेंतांत आमच्या पासो सदांच राखून आसच्या आमच्या सोम्या. आयच्या दिसा तुवें आमकां फोव केल्या नव्या दिसा तुजे सरशी परत हो वेळ करसूंक तुवें आमकां धराळ मोपान तुजी कृपा दिल्या आहे. आम्हा हर एकल्या ते नवें पोन तूं हाडूंक आशेताय. तुज्या कृपेन तूं आमकां बरोवंक आशेताय. तुज्या दैवीक सक्तेन आमकां बरोवन तुजे थंय आमी सदांच जिवच्याक तूं आमकां बळवंत करूंक आशेताय. ह्या पासो सोम्या ह्या वेळी आमी तुका अर्गां दिवन तुजी स्तुती गाताव. तुका आमी वाखाणताव, तुका आमी वंदिताव आनी तुज्या मोगांत सदांच ती रावोंक तुजी कृपा मागताव. आमची जबाब हांव तुजो मोग करता सोम्या. हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू म्हज्या सोडवोंदरा, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू म्हज्या धन्या, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू पातक्यांचो मोग करतल्या, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू देवा बापाच्या मोगा, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू आम्हा पातक्यां खातीर जीव दिलेल्या, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू मोगाचो उपादेश आमकां दिल्ल्या, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू सर्वांचेर आम्हा समेस्तांचेर मोगाची दिस्त लायिल्ल्या, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू दुस्मानाचो मोग करूंक आमकां शिकयल्ल्या, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू सुकलेल्यांक मोगान बोगसूंक आमकां शिकयल्ल्या, हांव तुजो मोग करता सोम्या. जेजू आमच्या मोगा, हांव तुजो मोग करता सोम्या. देवाचें उतर आमकां एका बसवन रुपार आज सोमी दिवन आसा. एजेकिएल प्रवदे मुखांतर अवस्वर 30 आनी 6, 20 आनी 6 वळींत
Book of Ezekiel chapter 36 verse 26. सरस्पो देव म्हणटा, एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतलें पात्राचें काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो. म्हज्या भावन भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत आमकां सबार बासवण्यो देवान दिल्ल्यो वाचूंक मेळटात आनी त्या बासवणे पैकी ही एक वर्ती बासवणी जावन आसा. ह्या बासवणे मुखांतर आमचो देव आमचे सगळे जिवीत नव्यान रचन करूंक ताचो उद्देश आमच्या मुखार दवरता. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां बदलावण्याची गरज आसा. आमी जाणाव थोडे संगती आमकां बदली जाय म्हणून आनी ते बदलूंक आमी विविध तरान प्रयत्न करता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, कसली ती बदलावण आमच्या जिवितांत गरजेची ह्या विशयांत आमी खरेपणी समजून घे जाय. आतां आमी आयकल्ले ते बसवणे मुखांतर सरस्पो देव आमकां खंयच्या तराची बदलावण आमच्या जिवितांत जाय जाय म्हणल्या विशयान स्पश्ट कळीत करता. सबारपोटी आमी आमच्या भायल्या थोड्या नृत्यांत या जिने शैलींत थोडी बदलावण हाडूंक पुरो, पूण आमचें अंतस्करण, आमच्या काळीज, आमच्या मनांत कशेंय बदलावण आसतना भायल्यान लोकांक दिसच्या बरी मात्र ती बदलावण सीमीत आसूंक साध्यता आसा. आमचे भायलें रूप आमी बदलूंक आमकां जाता. विविध तरान आमकां मेकअप करूंक या कसले सर्जरी कर जाल्यार भायलें रूप आमी बदलूं येता. पूण आमचें निजांव जिविताचें सत्व कितें आसा तें तशेंच उरता. तरी मोगाच्या बाबून आमची परिस्थिती आमी बदलूंक शकता. वी कॅन चेंज आवर सरावंडींग, पूण आमचें आंतरीक जिवीत या आमचो मनोभाव कितें आसा आमच्या विविध परिस्थितीक तो बदलनासतना रावूंक साध्यता आसा. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, खरी बदलावण आमच्या जिवितांत आमी हाडी जाय तर ती आमचेच आमकां साध्य ना म्हणून आज सोमी आमकां सांगता. देवाच्या कृपेन मात्र खरी बदलावण कितें आमच्या जिवितांत जाय जाय ती आमी हाडूंक शकता. आनी ह्या खातीर दावीद रायान बापूर बायाचें तें मागणें केलें. तो सरपडोन आपणाक समर्पण दिवन देवाच्या हजारपणां वचून मागोवंक लागलो, एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दिये देवा, एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दिये देवा, आनी एक थीर आत्मो तो तूं म्हजे भितर घाल. कितें एजेकिएल प्रावदे मुखांतर हांगासर आमी आतां आयकल्या देवाच्या उतरांत देवान बसयलेलें आसा तेंच तो मागा लागलो. हांव तुका नवें काळीज दितलो, नवो आत्मो तुका दितलो म्हूण सुरेशपुरान बसयलें तेंच तो मागता. एक नितळ काळीज, निर्मळ काळीज तूं म्हाका रोसून दिये देवा, आनी एक थीर आत्मो तूं म्हजे भितर घाल. पावलूय आमकां हेंच सत उगडापे करता. कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 5:17 वळींत, जो एकलो क्रिस्त तें जियेता तो एक नवी रचना जावन आसा, पोरणें तें गेलें, सगळें नवें जालां म्हणटा तो. क्रिस्त तें कोण एकलो जियोक आशेता तर ताचें तें क्रिस्तान नवेंपण हाडूंक तो अवकाश करून दिता. Christianity is not becoming a better person, it is becoming a new creation म्हणटा एक बरयणार. हांव पयलीं आसलेच्या की आतां इल्लोसो बरो आसा ते आमचें क्रिस्त जिवीत न्हय, खरें क्रिस्त जिवीत जावन आसा. क्रिस्ता थंय हांवें नव्यान रचन जावचें. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज
आमकां दिली ती बसोवणी, हांव तुका एक नवें काळीज दितलो म्हूण सर्वेस्वर बसयता. हाचो अर्थ कितें? वॉट डज इट मीन टू हॅव अ न्यू हार्ट? काळीज म्हणलो शब्द मोगाचें न्हू. पयत पुस्तकांत आमकां साबार कडेन तो वाचूंक मेळटा. हाचो अर्थ सदां फुडें आमी चिंतचे आसा. आमच्या साद्या संभाशणांत आमी काळीज म्हणटा आसतना एका मनशाची भोगणा विशयांत आमी चिंतूंक पुरो. पूण पवित्र पुस्तक खाली भोगणांक सीमीत करना. काळीज म्हळ्यार इट इज द डीपेस्ट सेंटर ऑफ द पर्सन म्हूण आमी समजता. मनशाचे जिविताचे भोव आंतरीक जिवीत कितें आसा तें जावन आसा काळीज म्हणून. ताची चिंतना, ताचे आशा, ताची आकांक्षा, ताच्या जिविताचो उद्देश, शेवट, ताचो मनोभाव, जिणे संबंध आनी विशेश देवाचे संबंध, हे सकड ह्या काळीज म्हणल्या शब्दा मुखांतर पळयत पुस्तक आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. हे सकड खंय तुजें दिर्वें आसा, थंय तुजें काळीज आसतलें म्हणून जेजून सांगलेलें आसा. मोगाच्या बरोचो अर्थ हो म्हणजे आमच्या जिवितांत एक नवें काळीज देव दिवंक आशेता म्हणटना हे सकड कितें आमच्या जिविताचें आसा थंयसर नवेंपण आमचो देव हाडूंक आशेता. सबार पडी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पळयता आमच्या भोंवत्या आमी पळयता आसतना कोणी एक व्यक्ती भायल्यान आमकां पळोवंक एका रितीन दिसता. जावं बरो ताच्या तोंडार हांसो आसात, एक परजळीत मुखामोळ आसात, आमकां दिसोंक बरो. पूण ताच्या काळजांत जावं बरो सबार घाय आसात, सबार तरेचें दूख आसा, सबार तरेचें खंत बेजार आसा. जाल्यार भायल्यान पळयतना तो व्यक्ती आमकां एक भोव सोबायेन दिसोंक पुरो. थोडे फुडें मोगाच्या भाव भयणीनो, विविध तरांचे राग, द्वेश आनी कितें आमच्या काळजांत आमी दवरून हेरांक बरें दिसच्या बरी एक मुखामोळ आमी दाखोवंक पुरो. थोडे फुडें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत अशें घडटा की आमी देवाची स्तुती करून आराधन करूंक पुरो, पूण आमच्या काळजांत विशेश तराचो राग, द्वेश ह्या ना बोक्सांनी दवरून आमी जियोंक पुरो. थोडे फुडें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मोगा विशयांत व्हडले व्हडले सरमांव दिवंक पुरो, पूण आमच्या काळजांत मोगाच्या भाव भयणीनो विशेश तराचो राग, द्वेश दवरून आमी आसूंक पुरो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें आंतरीक जिवीत कितें आसा तांत बदलावन आमचो देव हाडूंक आशेता. आमचें काळीज आमकां नवें दिवचें म्हळ्यार तो अर्थ जावन आसा. गॉड वॉन्ट्स टू ट्रान्सफॉर्म आवर हार्ट्स. तारीकून बदलावन आमच्या जिवितांत देवान हाडची ती हार्ट सर्जरी जावन आसा म्हूण आमी समजूं येता. हार्ट सर्जरी ऑर्डिनरी हार्ट सर्जरी न्ही, एक हार्ट ट्रान्सप्लांट, एक काळीज काडचें पोरणें काळीज. थंयसर देवान सांगलेलें आसा, फातराचें काळीज हांव काडटलो आनी एक मांसाचें काळीज दितलो. फातराचें काळीज काडून एक नवें काळीज, मांसाचें काळीज म्हूण सांगलां. म्हाका फातराचें काळीज म्हणटा आसतना आमकां कितें समजता? फातराचें काळीज म्हळ्यार असो अर्थ पळयत पुस्तक आमकां दिता तें जावन आसा, जें काळीज ताका कसलीच सेन्सिटिविटी ना. तुज्या भोंवती तुका सबार संगती दिसतात, पूण तुका तुज्या ताचो प्रभाव कितेंच पडना. यू आर नो मोर सेन्सिटीव टू द थिंग्स दॅट आर अरावंड यू. तसलें काळीज म्हूण आमी समजूं येत. म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, अनेक मनीस कश्टांत आसा, दुखांत आसा, तें तुका पळोवंक तूं शकनाय. एक फातराचें काळीज मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचो थाळो तुज्या अंतस्करणांत तो सदांच जागोवन सोतो तें काळीज आयकोंक शकना. एक फातराचें काळीज मोगाच्या भाव भयणीनो, आपलेच पातक वळखून पातकाचेर जैत व्हरूंक देवाची कृपा मागूंक शकना. एक फातराचें काळीज मोगाच्या भाव भयणीनो, आपणा दुखयल्ल्याक आनेकल्या बोगसूंक फुडें सरना. तसलें तें काळीज जावन आसा. एक फातराचें काळीज मोगाच्या भाव भयणीनो, आपणाक देवा जिणेचें केंद्र करून घेवन त्या स्वार्थान जिवचें तसलें तें काळीज जावन आसा. आनी ह्या खातीर हेब्रेवां बरयलें पत्र 3
8व्या वळींत देवाचें उतर सांगता, आज सर्वेस्पराचो थाळो तुमी आयकशा जाल्यार तुमची काळजां धारून करिनाकात. एक धारून काळीज जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, ते फातराचें काळीज, तशेलें काळीज आमकां केदेंच आसूंक नजो. आनी जर तर मोगाच्या भावन असल्या काळजांत आमी आसाव तर आज सर्वेस्पो देव आमकां सांगता, हांव तुजें तें आसलें तें फातराचें काळीज काडटलो आनी तुका एक मासाचें काळीज दितलो. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आमकां सोम्या समोर दवरया. देवसू आमच्या जिवितांत नवेंपण हाडूंक आशेता. आज हांवें म्हज्या जिवितांत कसली बदलावण जाय जे मनशांच्या बदलाक देव कसली बदलावण म्हज्या जिवितांत हाडूंक आशेता, त्या बदलावणेक हांवें तयार जायचें. म्हजे पात्राचें काळीज काडून म्हाका मासाचें काळीज देवान दिवचें म्हळ्यार देवान म्हजें तें हाडूंक आसच्या त्या बदलावणेक हांवें तयार जावचें. देवाची योजना, ताची खुशी म्हज्या जिवितांत जारी जावच्याक हांवें म्हाकाच समर्पण दिवचें जावन आसा. तर ह्या वेळार नव्यान आमचें जिवीत सोम्याक आज आमी भेटया. म्हजी खुशी न्ही बगार, तुजी खुशी जावं. हांव तुज्या हातांत आसा सोम्या, आनी कशें तूं आशेताय तशें तूं म्हाका चलय म्हणून सोम्या लागीं आज आमी मागया. कवी आमी गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत तावन कन्नडा बुकांत तावन गीत संको G53 पान संको 130 पेज नंबर 130 हिम नंबर G53. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ ಎಲ್ಲ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ. सोम्या तुझ म्हजे सर्वस्व जावन आसा, तुझ म्हजो राय आनी म्हजो धनी जावन आसा, तुझ म्हजो सोमी जावन आसा. तुका म्हजें जिवीत हांव समर्पण दिता. ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನೇ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನೇ ದೇವಾ. ಬಲಹೀನ ನಾನು ಶಕ್ತನು ನೀನೇ ದೇವಾ, ಬಲಹೀನ ನಾನು ಶಕ್ತನು ನೀನೇ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. उदका वयला आसल्या बळबळा बरी म्हजे जिवीत सोम्या, ह्या संवसारांत थोड्याच्या जिवितांत सोम्या तूं नवें फळ म्हज्या जिवितांत हाडूंक आशेताय. म्हजें काळीज तुका हांव भेटयता.
म्हजें सर्वस्व तुका हांव समर्पण दिता. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾನಂತೆ ದೇವಾ, ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾನಂತೆ ದೇವಾ, ಮಣ್ಣಿಂದಾದ ಮನುಜನು ಮಣ್ಣಾಗಿ ಹೋಗುವೆ ದೇವಾ, ಮಣ್ಣಿಂದಾದ ಮನುಜನು ಮಣ್ಣಾಗಿ ಹೋಗುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. सम्याची ती कुशीदाची योजना आमच्या जिवितांत जारी जावच्याक सम्याचो आदार आमी आज मागता आसतना आमची सत येसावा, आमच्यो गरजो, आमच्या काळजाच्या यात्रेक ह्या वेळार सम्या समोर आमी दवरया. जल्मा दिवस आमच्या मध्ये कोण आचरण करता तांचे पासून प्रत्येक जण आमी मागया. आज जल्मा दिवस संभ्रमता मोनिका डिमेल्लो 58 वर्सां जल्मा दिवस बोरिवली मुंबई तावन, लुकस फर्नांडीस, श्वेता लसरादो दोवा कटर तावन, फ्रँकी डिसोजा मुल्की तावन, तशेंच विन्स्टन सुवारीस आपलो जल्मा दिवस संभ्रमता. आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी फाटयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां आसांचेर आमी मागता. हांगासर आमकां अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा. सभाजनांनी तांच्या जिवितांत देवान केल्या सर बरेपणा पासत आज सिरसितावन अर्घां दिता. लालिना मचादो, तशेंच मारिपल्लातावन अर्घां दिता कॅरोलीन सेरावो. आमच्या जिवितांत देवान आमकां वर्ती आशिर्वादा फाव केल्यात. सर वायटा विघ्नान वरात हांव राखून सांबाळवेला. आमच्या जिवितांत कश्ट दूख आमकां आयिल्ल्या वेळार धराळमपा ताची कृपा आमकां ताणें आमकां दिल्या. हे वळखून घेवन ताका आमी अर्घां दिवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. कोणी आमकां मागोवंक सांगला, मागणी आमी बसयलेली आसा तांचो ह्या वेळ उडास करून तांचे पासत मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता आग्नेस पिंटो ज्या कुटुंबाच्या तेसवा पासत, तशेंच विना नोरोन्ना आपल्या इश्टिणी पासत मागता. आनशा पासत ताका दुबायंत बरें काम मेळचे पासत आनी ताच्या दुयेच्या बऱ्या भलायके पासत. तशेंच आज मागोवंक सांगला डॅन फेर्नांडीस, ताचें एग्जाम आराम जालेलें आसा, ती बऱ्यान जावचे पासत ताणें मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच रायन डिसोजा, ताणें ताच्या फ्लॅटाचें काम जावचें आसा, तें बऱ्यान जावचें पासत मागोवंक सांगला. तशेंच आमचे मदें सबारजण पिडेस्त आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात, तांकां हर एकल्या सोम्या समोर आमी दवरया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या, ऐक आमचें प्रार्थना येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोवडास कडूनूच असनसो विशय तांकां आमी मागया. प्रत्येक जण आज आमी मागता. देवादीन मार्गरेट सिक्वेरा नक्रे, देवादीन जीवन पिरेरा, अम्ब्रोस पिरेरा आनी पास्कल पिंटो, देवादीन रेयमंड आनी एलिस कास्टलिनो, पुलगतीत आत्मा सोवडास कडून आज मागोवंक सांगला प्रेसिल्ला आनी पिटर. मागता आमी देवादीन बेजोय जोसेफ कटिंजन कुवेट आनी एन वेनेट जोसेफ कटिंजन कुवेट. मागता आमी देवादीन एंटनी डिसोजा मुंबई, देवादीन एलिझाबेथ डिसोजा मुंबई, देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या सना पासत मागणे सारला. तशेंच डिसोजा कुटुंबांत आसल्या पासून मागोवंक सांगलेलें आसा. मागता आमी देवादीन ऑजवर्ल्ड डिसोजा, देवादीन रघुराम देवडिगा, देवादीन सिप्रियन लोबो, देवादीन जेराल्ड आनी सरिता डिसोजा बद्यारे, देवादीन शांती डिसोजा मोगर नाडे. ते सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सुमेस्तां सोम्या समोर आमी दवरया.
ससनसो विशेव तांकां आमी मागया. ससनसो विशेव दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचेर फंगोवन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सरल्या सुमेज बवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशेव घेवन दीत. आमेन. सुम्याचे बेसांव आतां आमी स्विकार करया. गीत नंबर A16, A16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गांधिता. बलिदान पेटोच्या पुढे सरता सोम्या घाल तुझे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, आज पवित्र सभा भगवंत बर्नार्ड मठाधिपती आणि पवित्र सभेचो धर्मशास्त्री हाचे स्मरण करता. ताका मधुरू दोतोर म्हणून बिरूद दिलेलें आसा. ताचें उतर आमकां अशें सांगता, कांय जागृत गुमान नासता मागणें करन आपले मागणें आयकजय म्हणून अशें तो अपेक्षेचो मनीस मिल्लांत पाडदानी वचून बरें पेट मेळोवंक अपेक्षेच्या मनशा बरी जावन आसा म्हणटा तो. कांय जागृत गुमान नासतना मागणें करचो व्यक्तीक मिल्लांत पाड दानी दिवन बरें पीठ जायचें म्हूण आशेवचो व्यक्ती बरी. म्हणजे ताच्या सगळ्या जिवितांत आध्यात्मीक संगतींनी भविष्यस्थितीन गमान दिवन वाडा वजरच्या पासत तो वावुरलो आनी तेंच ताणें शिकयलेलें. त्याच विशयांत हांगासर तो सांगता. मोगाच्या बाबरीनो, आज भगवंत बर्नार्डाक आमी मान करता आसतना ताची मजत आमी मागया. आमच्या हर एकल्याच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमी फावती वाडा वर जोडच्याक देवाक मानवचें आसलें एक जिवीत आमी हर एकल्यान जिवच्याक देवाचो आदार ह्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. एक नितळ काळजान खऱ्या मनान हें बलिदान भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्सांनी मागया. सांगात आमी म्हणया, सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगेव सदां सांवकार मुरयेक, सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, काकूत कर. सोम्या काकूत कर, काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, काकूत कर.
सौम्या काकुटकर काकुटकर सौम्या काकुटकर काकुटकर प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा मठाधिपती बर्नाडाचे काळीज तुझ्या घराचो मान रक्षा शेण लासूंक आनी असो तो तुझ्या पवित्र सभेंत जळतो आनी परजळे दिवो जांक तुवें निर्मिले. ताच्या विनवणेन आमी त्या आत्म्याच्या उज्यान लासूंक आनी सदांच काळ उजवाडाचे भुरगीं कशीं सलाशीं कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एजेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप. सरेस्पर देव अशें म्हणटा, राष्ट्रामध्ये बश्ट जाल्ले ते म्हजें नांव, तुमी तांचे मदें बसलेले ते नांव हांव परतून पवित्र करतलो आनी तुमचे उद्देशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो. तेन्ना हांव सरेस्पर म्हूण तांकां कळी जातले, उलयता तो सरेस्पर. हांव तुमकां राष्ट्रा मदली काडटलो, सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या आकाशा देशाक हाडटलो. नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतले आनी मुर्तीच्या आशेतपणांतले नितळ करतलो. एक नवे काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमच्या कुडींतले पत्राचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पालिशे करतलो. तेन्ना हांव तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक म्हूण पावतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी प्रजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. सरस्वतीचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितळ उदक तुमचेर शेणोवन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. नितळ उदक तुमचेर शेणोवन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. काकुलदारा देवा म्हजी काकुतकर, भोवकणवळ्या देवा म्हजे गुन्हा पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पत्क्याच्या चिखलांतलो. श्लोक. नितळ उदक तुमचेर शेणोवन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता, म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तेद्वा पापयांक तुज्यो वाट्यो हांव दाखयतलो देवा आनी पत्की तुजेशी परतून येतले सैबा. श्लोक. नितळ उदक तुमचेर शेणोवन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. तुका आज्ञा बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलयो ओपून दिल्यारय तुका नाका. देवाक मन वता तें बलिदान जावन आसा एक कळतें काळीज, वय दुखेस्तांनी कळतें काळीज. सरेस्परा तूं तिरस्कार करचो न्हय. श्लोक. नितळ उदक तुमचेर शेणोवन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आज तुमची काळजां धरून करिनाकात, बागार सरस्वरचो ताळो आयकयात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. सामातेवा बर्माने शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू परत्यान लोकां लागीं ओपारींनी उलयलो. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वरा जेवण दिलें. जांकां ववळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हणून आपल्या साकरांक ताणें धाडलें, पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्ल्या सरशी परत्यान दुसऱ्या साकरांक धाडन ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां,
म्हजे पाडे आनी पुश्टी जनावरां मारल्यांत सक्कडी आयतें जालां, लग्नाच्या उत्सवाक येया. पूण कांय गान्ने करिनासता ते आपापल्या कामाक सलतस रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरे आपल्या आंगडी गेलो. हेरांनी साकरांक धरले आनी तांचे विकळाप करून तांकां जिबेशी मारले. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैना धाडन त्या खुनीगारांचो ताणें संवार केलो आनी तांचे शहर बसपून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें, वरां जेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्ल्या वोवळ्यांक तें फावो ना जालें. देखून वसा आनी तुमी राजरस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटा तितल्यांक लग्ना जेवणाक आपोवन हाडा. अशें ताचे साकर वाटांनी गेले आनी मेळ्ळेल्या समेस्तांक बऱ्यांकी खोट्यांकी तांणी जमो केले आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवंक राय मटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची नेसनातल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारलें, इश्टा, लग्नाची न्हेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान साकरांक सांगलें, ताचे हात पाय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया, थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी. कित्याक आपयल्ले साबार आसात, पूण विंसून काडिल्ले थोडेच. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बगसूं पातका आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्तथई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, इंग्लिशांत एक संज्ञा आसा, देर इज नथींग दॅट गॉड कॅनॉट डू थ्रू अस इफ वी बट लेट हिम म्हणून. जर आमकां आमी देवाक भेटोवन दिता तर देव जी बदलावान आमच्या जिवितांत हाडूंक आशेता ती खंडीत जावन संपूर्णयेन तो करूंक शकता. कित्याक ताका साध्य म्हणलें कसलेंच ना. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें, देवान सदिल्ली ती वर्ती बसवणी, एक नवें काळीज हांव तुका दितलो, एक थीर आत्मो हांव तुजे भितर घालतलो म्हणून. आमच्या मागण्या जिवितांत सबारपोटी आमी आमची परिस्थिती बदलूंक देवा लागीं मागता. आमची परिस्थिती आमकां भोव कश्टाची जाता, दुखाची जाता, एकदे समस्याची जाता आसतना ती बदली जाय म्हणून देवा लागीं आमी विनंती करता. पूण देव आमची परिस्थिती बदलूंक मात्र न्ही, आमचें जिवीतच नव्यान रचन करूंक आशेता. ही देवाची आशा जावन आसा म्हणून आयचे देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता. एका बरयणारान बोवापुरबायन सांगलेलें आसा, ए ब्रोकन वर्ल्ड बिगिन्स टू बी हील्ड when broken hearts allow the Holy Spirit to make them new म्हणून. ह्या संवसारांत संवसार घायेल्लो आसा, संवसार विविधच्या दुखांत आसा आनी ह्या संवसाराचें दूख ते घाय गूण जाय तर, संवसार बरो जाय तर घायेल्लीं काळजां, दुखेस काळजां केदाळा देवाच्या त्या स्पर्शाक आपणाक समर्पण दितात. पवित्र आत्म्यान आपणा थंय वावरूंक केदाळा अवकाश करून दितात. तवळ हो घायिल्लो संवसार बरो जातलो म्हूण तो सांगता. मोगाच्या बाबडीनो, आज आमच्या काळजांत कितें दूख आसा, आमच्या काळजांत कितें घायिल्ले संगती आसात, आमच्या काळजाचें नव्यान रचन जायचें म्हूण आमकां आशा आसा, तर ह्या वेळार आमकां आमी आमचें तें घायिल्लें काळीज, दुखेस्त काळीज सम्याक भेटोवन दिवया. एक नितळ निर्मळ काळीज तूं म्हाका रुसून दी सोम्या म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. गीत नंबर C29, C29.
जीवन मुझे ते म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे या उंड्या वायना सवें ये सोम्या काळीस मुझे खालते भोळे ते तुक कांतय ताचे सारके तुझे मोगान तुझ्या तू ते भर गे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे या उंड्या वायना सवें म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर तेसांवांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या दिनयेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयशेच्या दाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा भगवंत बर्नाड मठाधिपती उतरान आनी कर्णेन वर्तो जावन पवित्र सभेंत एकवट आनी शांती हाडूंक उर्बेन वावुरलो. ताचो उडास संभ्रमून तुज्या वैभवाक हो एकवटाचो आनी शांतीचो संस्कार आमी तुका समर्पितांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या आत्म्या सवय आसो. तुमची काळजां उबारात. ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व तेई आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तांचे उतरावर त्या गवयके उदेशी तूं तुजे पवित्र सभेक नव्या बळान सुफळ करताय आनी हर एका काळार आमकां तुज्या विश्वासी मोगाची खरी खुणां दिताय. अशें तुज्या सद्वनचो गोठो संपोवन जावच्याक तांचे उत्तम देखीन आमकां उर्बेन भरताय आनी तांचे दयाळ विनवणेन थमान आसतना आदार दिताय. देखून सर्वेस्परा स देदूता आनी सांता भक्ता संगाती आमी तुका वाखणटाव आनी संतोशाच्या उमाळ्यांनी गायताव. पवित्र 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 तळभरासो सर्वेस्पर देव सर्गानी संसार भरल्या तुझ्या वैभवा. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना ओ सर्गी होसाना ओ सर्गी. देवा मनशाचो मोग करणारा तूं करोस पवित्र आनी तुका महिमा फावो. तूं करोस तांच्या जिविताच्या वाटेर आसाय करान सुभागी तुजो पूत ताच्या मोगान एकठांय जाता तेन्ना तो आमचे मदें हजर जाता आनी जशें आपल्या शिसां खातीर आदी केल्लें तशें आतां तो आमचे खातीर पवित्र पुस्तक उगडटा आनी उंडो मोडटा. देखून भोव काकुलदारा देवा तुज्या पवित्र आत्म्याक ह्या उंड्या आनी दाखा रोसाची दानां पवित्र करूंक धाड म्हणून आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कस्ट मोरान सोसच्या आदल्या दिसा निमान जेवणाचे राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जवान जातस काल्स घेऊन तुका नव्यान दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नेक खराराचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आणि सबार पसोत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्था सोघू सम्या तुझे मरण आम्ही संभ्रमताव आणि तू परत येसर तुझे पुनर्जीवन पण परगटता. देखून पवित्र बापा क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सर्वंदरा सोवडा संभ्रमताव तुवें ताका कश्टाच्या आनी कुर्साच्या मरणा वरवीं पुनः जिवंतपणाच्या महिमेक पावयलोय आणि तुझ्या उजव्या हाताक बसयलोय. तो परत येसर तुझ्या मोगाची करणी आमी परगडताव आणि तुका जिविताचो उंडो आणि आशिर्वादाची काल्स भेटयताव. तुझे पवित्र सभेच्या भेटवणेंत आमकां दिलेले क्रिस्ताचे पास्काचे बलिदान आमी तुझ्या वेदेचे दवरताव. तुझे दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझ्या मोगाच्या आत्म्याच्या सक्तेने तुझ्या पुताची कूड आणि रगत सेवतल्या आमकां आतां आणि ससनाच्या दिसा पर्यंत ताच्या सांद्यामध्ये आसूंक फावो कर. सरेस्परा तुझ्या मेजा भोंवती आपयलेल्या आमकां एकवटान थीर कर. लिहांव सौदेव आमच्या बगेवन बापा पिटर पावलो आमच्या गोळी बापा सर्गवळ्या येजाक आनी प्रधान सेवका आनी तुझ्या अख्खे परजे बराबर पावर्तान आनी प्रभुशान तुजे वाटो सोलोवन ह्या संवसारांत संतोष आनी विश्वास हाडूंक आमी भार घेवंक वावरूं. तुझ्या क्रिस्ताचे शांतीन विशेवाक गेल्ल्या आमच्या बाबा आनी भयणीचो आनी सर मेल्ल्यांचो उडास कर. तांचो बाबार्थ तूं एकलोच जानाय तर तांकां तुज्या मुखामळाचो प्रकाश बगूंक फावो कर आनी पुनः जिवंतपणां तांकां जिविताची भरती दी. आनी आमकांय आमचे संवसारांतले यात्रेक पयन समतस ससनाच्या निवासान भितर सरोंक आनी तुजे सांगाता ससनाच्या ससनाक जियोंक फावो कर. थंयसर बगेवंत अवकार मोरये देवाचे माये तिचो पोतये बगेवंत झुजे धर्मदूत रक्षसाक्षी बगेवंत बर्नार्ड आर्नल्ड जॉन्सन जुझे फेर्नांडो मिल्सन एस्पिरिचे सर मार्तीर आनी सर संत भक्ता संगाती आमी तुका वाखाणतल्याव आनी तुजी स्तुती करतल्याव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थंय पवित्रत्म्याच्या एकवटांत देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली काळजाच्या धारुणायेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे सुखाक आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवोशान नत्रेकतल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ताक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ. तूं जेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावं सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Semia Jesus Krista, तुझे कूड अंतर्गत आम्ही सकता आमचे ते जत्ते आणि कॅस्ताडी न जाऊ पण आमच्यात म्या कुडी कनी मोतीक बोलाय कनी विकारसा. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासोन संवसार येवन खुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो तो आमचे सगळे सदांच रावून आमकां सोलोन वर्सो इश्ट देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटा रावचे आमी सुभागी. सोम्या त्यो आमचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण उतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. सोम्यादिकान सर्गीचे ओशानती जिनयेचे दैवी किडांता कमोगान एकटावचे ती सोम्या देणे तुझे जिविता सोबुंडो तुमकां हांव दिता ससनी जिविता तुमकां हांव आपयता घेया खाया आमर जाया सर्गीचे माना कवंथा दोसया सोम्या दिकान सर्गीचे पोषणात्मी जिनयेचे दैवी किडांता कमोगान एकटावचे ती सोम्या देणे तुझे. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला म्हज्या मोगांत रावात म्हणटा स्वामी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भगवंत बर्नाडाच्या परबे दिसा आमी घेतला त्या जेवणाच्या बळान आमचे तें आपलो फळ दिव अशें तुज्या भक्ताच्या देखीन बळादेक जावन आनी ताच्या शिकवणेन प्रकाशीत जावन मनीस जाल्ल्या तुज्या शब्दाच्या मोगान आमची काळजां अदीक अदीक भरू. तू जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. सरपद वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचनो आज संजेर आमी सुटकेची विशेष रितीर आराम करता. संजेर 5 वरार आज संजेर आराम जाली. आयतारा दीस दनपारां 1 वरां पर्यंत आसतली. तुमकां समेस्तांक ह्या रितीर मोगाचे आपोवणे आसा. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हण कितें गीत नंबर F2 F2. Veita, veita, somia, tuzo spirit haum geta. Gata, gata, somia, tuji sasaya mata. Veita, veita, somia, tuzo spirit haum geta. Gata, gata, somia, tuji sasaya mata. Tus muzo tiradha, tus muzo sambalna. Tus muzo vorastro, tus muzo borboso. Veta, veta, somia, tuzo spirita ungeta. Gata, gata, somia, tuji sasaya mata. Mogal puta sobe, au por mori, आशीर्वादी आमकां
भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.